प्रदीशा बाबा बुण्यानो, आमी मायाच्या म्हयन्यान आसांव आनी आमकां गोंयकारांक मायेचो म्हयनो चड म्हत्वाचो, कित्याक सगल्या गोंयांक ह्या मायेच्या म्हयन्यान जायतीं फेस्तां जाता, भोव करून सांताक्रुसाची आनी आंकवार मारियेची. पूण ह्या सगल्या फेस्तांक सुरवात दिता आमचो बाग्योन जुजे वावराडी सेंट जोसफ द वर्कर. जोरी तर मायेचो पयलो दीस सांत जुजेक भेटयला जाल्यार मायाचो आख्खो म्हयनो आंकवार मारेक भेटयला. आनी ताकाच लागून आमी म्हणटाव मेरी इज द क्वीन ऑफ द मंथ ऑफ मे. आनी हो म्हयनो म्हणटात लेडीज मंथ, लेडी म्हणगे आवर लेडी. इश्टानो, उतोड्डा वसो जाल्यार तिका लूड सायबीण म्हूण पाचातात, नावेली वसो जाल्यार तिका रुजाय सायबीण म्हूण पाचातात, वारका वसो जाल्यार तिका ग्लोरिया सायबीण म्हूण पाचारतात, शिंशिणी वसो जाल्यार तिका माउंट मेरी म्हूण पाचातात. हे वाटेन कुर्तोरी आनी चांदोर बेले सायबीण म्हणून पाचातात, कुर्तोरी गांवदालुपी सायबीण ते कोत्तात. म्हापशा वसो जाल्यार मिलाग्री सायबीण म्हूण पाचातात. आनी आमच्या फिरगोजीन सांगे तिका आमी मिलाग्री सायबीण म्हूण पाचातांव. पळोवंक गेल्यार अख्ख्या गोंया कितल्यो फिरगोज्यो कपेलां आंकवार मारेक भेटयल्या. ह्यो सगल्यो गुंतीत जाल्यार एक रुजाय रुजायचे खोंद कशें दिसता. ईच चर्च एंड चॅपल लुक्स लायक अ बीड ऑफ द रोजरी. हांव चिंतालो ह्या आमच्या सायबीण मायक ओ मिलाग्रीस ओ टॉक टो टायटल आवर लेडी ऑफ मिरेकल्स कसो पावलो गाय. दोन घोडण्यो आसात. पयली घोडणी घडलेली 13व्या शेंकड्यान 1320 अविग्नॉन फ्रांस देसांत ह्या गांवांत दोग जाण हुंय किर्मिदोर, तांचेर मोर्नाचे फोर्मण पडलेले आनी त्या टायमार मोर्नाचे फोर्मण म्हणगे तांकां लासोवन मारपाचे. आनी हे दोग जाण किर्मिदोर थंयसर मोत्ता आसतना एकलो सायबीण मायक उलो मारता, सायबीण माय म्हाका पाव म्हजी काकलूत कर. आनी तो सालवार जाता, दुसरो लासोन मोत्ता. आनी ही घडणी ही मिलाग्र तुंचो लोक पाप सायबाक सांगता आनी पाप सायब ही घडणी मानून घेता आनी तुंच्या लोकांक सांगता आवर लेडी ऑफ मिरेकल्स मिलाग्री सायबणीच्या नांवान एक कपेल बांदात. दुसरी घडणी घडली इटली सिसिली थंयसर 1547 वर्सा. ह्यो आतां घडण्यो जायते पावटी ओतमीक घडण्यो हिस्टॉरिकली आनी सायंटिफिकली प्रूव करूंक थोडे पाट जायना. दॅट इज वाय दे आर कॉल्ड स्पिरिच्युअल मिरेकल्स. तरी आसतना परंपरा ट्रेडिशन आमकां सांगता अशें घडलें म्हूण. 1547 वर्सा थोड्यो बायलो हुंय न्होये लागीं गेल्यो, जायत घडये उदक काडूंक जाय, जायत घडये कपडे धुवपाक. आनी तांच्याय सांगात एक कुड्डी आनी एक बेरी बायल आसली. आनी थंयसर उदक काडटा आसतना वो कपडे धुता आसतना हांव चितूच आंकवार मारिया दिश्टी पडली खूंय. उदक आल्लें उचांबोळ जालें आनी उदकान आसलेले फातोर पॅबल्स आमी म्हणटा ते बायलांचे शॉटोन पडले. आनी शॉटोन पडल्या उपरांत बायलांक मार जावंक ना, दूख जावंक ना. उरफाटे म्हणल्यार तांच्या जिविताक बरें दिसलें. बायलो घरा वेतात आपल्या घोवांक सांगतात अशें अशें घडलां म्हूण. आनी हे दादले थंयसर न्होय लागीं वेता सूत करूंक अशें कशें घडलें गाय. आनी न्होयींक सायडीक आसलेल्यो ती झाडां सगळीं कापून उडयतात आनी ही झाडां कापता आसतनाकूय तांकां एक मुर्ती मेवता. त्या
मूर्तीचेर त्या फातराचेर आसली आंकवार मारिया आपल्या पुताक बाळकाक जेजूक घेवन. आनी ताकाच लागून तुमी हो स्टॅच्यू पळयता, मदर मॅरी वीथ चायल्ड जीजस. सगळ्या लोकांक बोबाव जालो, सगळो वाडो सगळो गांव धांवन आयलो आनी त्या लोकांनी त्या मुर्तेक नांव दिलें आवर लेडी ऑफ मर्सी म्हणून, काकलुतीची सायबीण म्हूण. लोक मागोंक लागलो, मिलाग्री घडोंक लागल्यो, भरपूर मिलाग्री जाल्यो. लोकांनी आंकवार मारेचो टायटल चेंज केलो फ्रॉम आवर लेडी ऑफ मर्सी टू आवर लेडी ऑफ मिरेकल्स. आनी मागीर ही काणी सगळ्या संवसाराक पावून सगळ्या जाग्यांचेर मिलाग्र सायबीन म्हूण ही गोज्यो कपेलां बांदली. सुरवातेक तुमी आयकलां, सुरवातेच्या उतरांनी आयसो विशयी जावन गॉस्पल शू बॉटमान हांवें आतां वाचलां, थंयसरूय दिलां वचात आनी तशेंच करात, वचात आनी तशेंच करात. आंकवार मारिया त्या किर्मीदोराक मोर्नाच्या वेळार ती पावली. आयज काल कोरोना व्हायरसान कितलो लोक मोता पिडेंत आसा आनी तांकां निमाण्या वक्तार पावंक चडशे आमचे दोतोर नर्सी आसात. मोर्नाच्या वेळार पावंक कितलो लोक ह्या वेळार गरिबांक जावं, मायग्रंट जावं, जनवरांक बासून आपल्या जिविताक रिस्क घेवन पावतात. आयचो विशय वच आनी तुवें तशेंच कर. त्यो बायलो थिंगासर न्हंयेंत काम कोत्ता आसतना आंकवार मारिया तांकां दिश्टी पडटा आनी एके भाशेन एक संदेश दिता आनी तोय संदेश आमकां. आयच्या पयल्या वाचपान मलाकी प्रवादी म्हणटा एक सोडवंडार येतलो बोरी कोपर दिवंक. चॅप्टर 3 ऑफ द बूक ऑफ मलाकी, सोडवंडार येतलो बोरी कोपर दिवंक. आनी आमी प्रवादी मलाकी म्हणटा विधवांक, अनाथ भुरग्यांक, गरिबांक आमी पावूंक जाय. जरी तर आमी ह्या दुकांत वा पिडेंत वा उणेपण भोगतल्या लोकांक आमी पावना, आमी तांची सूद घेना, देव आमची सूद घेतलो. गॉड वील जज अस इफ वी डोंट रीच आवट टू अदर्स, अशें मलाकी म्हणटा. दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां जाकॉब द बूक ऑफ जेम्स. जेम्स म्हणटा दाखय म्हाका तुजो भावार्थ, दाखय. जरी तर तुज्या जिवितान कोर न्यो ना, सेवा चाकरी ना, भावार्थ कसलो फायदो. शो मी योर वर्क्स एंड आय कॅन से यू हॅव फेथ. प्रितीच्या भावडेनो, आमच्या जिवितांत भावार्था सांगाता आनीक दोन वस्तू गरजेच्यो, त्यो म्हटल्यार कोरण्यो आनी काकलूत. फेथ डिमांड्स एक्शन एन्ड कंपॅशन. आनी आमी पळयता आयच्या शू पडटा म्हणून हो बरो सामरीकर गूड सॅमरिटन वेता. कितले त्रास तो घडयेक पॉयंट कोत्ता, एक जर्नी कोत्ता, ताकाय उगो जाता, लेट जाता, तरी तो वेळ घेता, देंवता. कोण एकलो परगटणार एकलो प्रिचर म्हणटालो, वी क्रिश्चन्स शूड बिकम स्लीव्स रोल्ड क्रिश्चन्स. म्हणगे आमचे कमीस आमी पोत्तूंक जाय, आत मेळे कळूंक, काम करूंक, सेवा करूंक. टीप टॉप क्रिश्चन्स स्वर्गराजान खंय उपान्ना. जेजू म्हणटा हांव आयला बरी खबर दिवंक, कैद्यांक जावं, कुड्ड्यांक जावं, बेऱ्यांक जावं, पिडेंत आसलेल्यांक जावं बरी खबर दिवंक. आमच्या जिवितान कितले आमी मागणें करीत, आमच्या जिवितान कितलोय भावार्थ आमी परगटीत, पूण आमच्या जिवितान तर कोरण्यो आनी काकलूत ना जाल्यार वी कांट गो टू हॅवन, वी कांट प्लीज गॉड. बाबात म्हणगे कितें, हांव सायबा तुज्या आदाराक पावता, तुज्या गरजेच्या टायमार पावता, कित्याक म्हज्या गरजेच्या टायमार देव म्हाका पावला. हांव सायबा तुजो आदार करता कित्याक,
हाँ देवाचो शीस जेजूचो शीस एकलो फिन दादूला अपनी बेगा घेन फास फास दावलो भाषीत चढ़ों गेलो आनी भाषीत चढ़ता आसना थुंसर आसलो एकलो कुड्डो भुरगो आपल्या पोतयेन आंबे आपोल दुसरे वस्तु फ्रूट्स आसल्यो तो घेवन स्ट्रगल कोत्तालो खंय भाषेन चढ़ोंक आनी हो गिरेस मनीस दादलो ताका डॅश कोत्ता भाषेन चोडटा आनी ताज्यो सगल्यो पोतयो फुटोन सगले फ्रूट्स जमनीर शेवटोतात कुड्डो मनीस कोण आदार कोत्तलो ह्या लुटीन थुंयसर आसलोलो सायडीक एक दादलो हें पळयता आनी धांवून धांवून येता आनी त्या कुड्ड्या मनशाक आदार कोत्ता हुंय सगले आपोल फ्रूट्स ऑरेंजीस एकठांय करूंक आनी सगले एकठांय केल्या उपरांत एक 500 रुपया ताज्या हातान घालता कितें तर आनीक डॅमेज आसा जाल्यार वच आनी घे आनी हो कुड्डो मनीस म्हणटा तूं जेजू तूं जेजू आनी हो गूड सॅमरिटन बोरें चिंतपी बोरें कोरपी म्हणटा हांव जेजू न्हय हांव जेजूचो शीस आय एम नॉट जीजस बट आय एम द डिसायपल ऑफ क्रायस्ट प्रदेशा बाबड्यानो होच संदेश आमकां वच आनी तुवें तशेंच कर सगले रितीर केले सगलीं फेस्तां केलीं सगलीं नोवेनां केलीं पूण आमच्या जिवितांत तर काकलूत ना बोऱ्यो कोरण्यो ना बागयोन जाकोब म्हणटा सगलें व्यर्थ एवरीथींग इज यूजलेस इफ यू डोंट हॅव चॅरिटी एन्ड कंपॅशन इन अ लायफ आयज ही परब कोत्ता आसतना खेरीत भाशेन मागुया ह्या संवसारांत कोरोना व्हायरस जावन हें एपिडेमीक जावन पेंडमीक जावन आमकां देवान एके भाशेन एक संदी दिल्या दुसऱ्यांक पावंक भोव करून भुकेल्ल्यांक भोव करून जीक त्रासान पडलेल्यांक आयज काल कितलो लोक त्रासान आसा आमी कोरोना व्हायरस ह्या भिरांतीन घरांत रावता पूण जायतो लोक आमचे इंडियेक आसा जेवण नासतना ट्रॅवल बस ट्रेन नासतना थोडीं जाणां मोरोन चलोन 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 मोरोन गेलीं आनी सो आमी उगडास धरूंक गरज एज क्रिस्टियन्स वी कॅनॉट फॉरगेट देम वी नीड टू रीच आवट आमी घरांत रावोन मागणी कोत्ता आसतना सायबीण मांयचो आदार मागता आसतना ह्या सगल्या मनशाचो आमी उगडास धरुया आनी गोट्टा ते भाशेन लायक द गूड सॅमरिटन इल्ले जिवाक इल्ले त्रास घेवन इल्लो सॅक्रिफीस करून तांकांय आमी आमचो आदार दिवया केरीत भाशेन हो संवसार आमी मिलाग्री सायबिणीक भेटोवया हो संवसार सदांच सुरक्षीत आसूंक देवान आमची काकलूत करून आमकां सगल्यांक सांबाळूंक आनी हे कोरोना व्हायरस पयस जावंक आंकवार मारेचो आदार आमी मागुया आमेन.